प्रितीच्या भाव भयणानो, आयज आमी सांताक्रूजची भावा भयणां सगळीं सांगातांक मेळून ही दोबाजीक परब आमी मनयल्या. रुजार सायबीण मांयची आनी रुजार सायबीण मांयची परब मनयतना केरीत भशेन आमी आयज विशय घेतलेलो तो म्हणल्यार सायबीण मांयचे मजतीन आमचो बरवसो एकाच देवाचेर कोलावंक आमी प्रयत्न करुया. मारिया माता बरवशाची आवय ह्या विशयाचेर आमी नियाळ केला आनी ह्या दिसांनी जायती आमी नियाळ्ळां, जायती आमी अनुभवलां. आयज पयले सुवातेर आमी हे दोबाजीक परबे सुमयार देवाक दिन वाचता, देवाक आर्गां दिता, कित्याक हो दीस देवान आमकां फावो केलो देखून. दुसरे सुवातेर सायबीण मांय बरवशाची माता हें मनान धरून पयले सुवातेर मागण्यांतल्यान आनी केरीत भाशेन तेर्साच्या मागण्यांतल्यान आतांत आमी रोजाराचें कोंत घेवया आनी तेर्स वो तेर्साचे मागणें करून पयले सुवातेर तिणें सर्गीच्या बापाचेर बरवंसो दवरलो, जेजूचेर आपलो बरवंसो तिरायलो, ते भाशेन आमी आमच्या हातांनी रोजाराचें कोंत घेवया आनी आमचो भावार्थ, आमचो बरवंसो एकाच देवाचेर तिरावया. दुसरे सुवातेर ती आमकां आयज संदेश दिता तो म्हळ्यार ती केरीतपणी दुसऱ्यांच्या उस्क्यान बोल्लली वस्तरी आनी आमकां केरीत भाशेन काना गांवांत दिसून येता. जेन्ना सोरो संपलो लग्नाच्या वसऱ्यान सायबीण मांय जेजूक आपूण कितें सांगता तें करात म्हणून ना, आपल्या पुताक बोट दाखयता, तो सांगता तें तुमी करात. आनी हीं उतरां जेन्ना जेजून तिची आयकली ती केरीत भाशेन आपल्या पुताक एके भाशेन बरवंसो तिका आसलो, म्हजो पूत म्हजें उतर केन्नाच सोकलाक दवरचो ना. आनी ह्याच उतरांनी त्या कुटुंबाक लोजयेक पडपाच्या त्या कुटुंबाक जेजून उदकाचो सोरो करून ही पयली आपली मिलाग्री करून आमचो भावार्थ वाडयलो. आपूण देवाचो पूत पदवेदार म्हूण ताणें परगटिलें. आनी तिसरे सुवातेर आयज हे परबे सुमयार आमी कितें करुया. सायबीण मांय आमच्या कुटुंबांनी भेट दिवंक आमची मुर्ती येतात तेन्ना ही आमकां भायली वस्त जावची न्हय. नॉट ओन्ली सेलेब्रेशन, येस सेलेब्रेशन इज इम्पॉर्टंट, बट एट द सेम टायम स्पिरिच्युअल रिन्युअल, आमचोच भावार्थ देवाचेर कोलावया एकामेका सवय. पयले सुवातेर कुटुंबान तिचे भेटे वरवीं आमी आमचो भावार्थ वाडोवया, आमचो बरवंसो वाडोवया आनी शेजाऱ्या सवय एकवटान मोगान भोवंक सदांच खुशाल जिवीत ह्या संवसारांत जिवंक होच म्हजो आवडो. आनी एक फावटी सगल्यांक ही दोबाजीक परब खुशालकायेची, सवस्कायेची, शांतीची हांव उलयतां.